आज ते येऊन ना अजून म्हणून सांग ना तू सेक्रेटरी सांगते का तो आता ID कार्ड मागता पहिले ID कार्ड नोटीस सर्व झाल्या नोटिस नहीं मिला तुमको सर को बुला मेरे बाहर हाँ नहीं ID प्रूफ नहीं आया नया पंचायत है ना ID प्रूफ नहीं आता नोटिस आया उनको हम लोग पंचायत से ही है सरपंच इधर है हाँ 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 सरपंच इधर सारे लोगों को पब्लिक इंस्पेक्शन है वो लिंक पे शेयर कर दीजिए लिंक पे शेयर करवा दूँगा एक्सेस नहीं है लिंक घेतली लिंक घेतली लॉयरान तुमकां सांगला इलिगल सगळें इलिगल सांग तुमच्या ना तुमचो लॉयर जर तर तुमकां एक लिगॅलिटी सांगता की ID प्रूफ जाय तो लॉयर तुमकां सांगिना की हें इलिगल म्हणून ऑलरेडी परमिशन आसा पडटा केन्नाचो 2007 this shed is erected in July it is I have proof should I show the proof I have proof where there is no show the proof to whoever no whoever knows this is see it is a body decision for Bhutani so I'm not asking you from not entering आम्ही सांगता की कोण पंच आसा कोणाचे जर ID कार्ड आसा सरकारी पंचायतीची तर आम्ही अलाव करता न्हू वी आर नॉट सेइंग नो डोंट आम्ही केन्ना मानिना कोण ना कोणाचे ID आसा आमकां ID दाखय रिपीट एंट्री ना पंचायतीची ID सद्या घेवंक ना ना जाल्यार ना पंचायती ID ना तो सी ही इज नेम I know him he is always welcome no even I'm a punch you can show you like a there secretary is there so you all the deputy punch is there sarpanch is there okay so whoever is there just show the ID and come but I'm sure we don't have this many sarpanches no these are local people from here you are doing business in our village I cannot okay you cannot do illegalities over anything these people have concern these people have concern yeah it is secretary तुम्ही हाडला notices हाडला from CRZ येयला ती you are going to allow you are saying not related this is the captain of courts and CRZ if these people are serving you notice that means you have done something illegal this up is our concern जगाला कसे पुरवता जायचं 8 मीटर दर या पुरयता आमच्या लोकांनी सपोर्ट केला कोणाय सपोर्ट करू सरपंच करू पंच करू पयलींचे म्हाका कोणाचेच लागलें आमची काडटलो इशू काडटलो तर आमी काडटले न्हू आमचा मेन एजेंडा हे आमचो मेन दर्यो करूं शकता तूं हांगा कितें करता तुजो जागो आसा तूं थंय बिजनेस करता जाय तें करता तांकां पडोवन गेल्लें ना तूं आतां दर्यो पुरता तूं आनी कितें करूंक शकता मागीर फाल्यां केन्ना बंद करतलो कोण कितें हायवे बांदपाचो प्लॅन आसता तो हायवे बांदपाचो प्लॅन आसता आनी ते जाय येता दिसता कुमारजान बोटी घेवन त्या पंचायतीन दाखोवंक लागलो भयण उजरोंक मेळट लागलो हांगा तूं काय करूं शकता कॅमेरा रे एक हात घातलो सुद्दां तूं डायरेक्ट कंप्लेंट करतलो
नाका वयर खंय गेले रे ती सेटिंग केल्या रस्ते बांधले ते गव्हर्नमेंट पाहिजे आपण आपले करून आलो पहिले दाखवून ना गव्हर्नमेंटचा रस्ते राहा तुम्हाला तू दाखवा हांगा तू जायचं करू शकतो ना रस्ते गव्हर्नमेंट येता बरोबर सारखं वाढलं पाहिजे हे किती होते नेटवर्क काय मोटर ना इतने रे तो आई रे कितें खंयचें नेटवर्क सुट्टी न्हू आता कितके बोटी बांदूंक मेळटात तेका न्हू 1 2 4 गवर्नमेंट दिसता रे कितें काळो केला म्हणटा मोबाईल येयला वतान ते सत्री धरून रावला आतां पळोवया उदक बरें हे गेल्ले लोक खूब पळोवपाक गेल्ले तेन्ना ते आलो न्हू डिस्कनेक्ट जालो पयलीं बांदले व्हिडिओ हांवेंच काडलेलो व्हिडिओ हांवें सर्कुलेट केलो मरे अनुजाक सेंड केलो आनी हांव फुला कडेन पळयलें कितें हालत जालें तें आमच्या आसा त्यो भरून आपूण रेडी आसा सो आतां एकटाच पंचायत सेक्रेटरी आनी आमी पंचायतीन जे कितें प्रोसिजर आसा त्या प्रोसिजरा प्रमाणे फुडें वयतले ते काडटले सेकेंड इश्यू जो आमी मॅटर कन्सर्न रेज केलो जो तेणें व्हडले लँड हांगासर केला आनी ह्यो नोटीसीस केला तो म्हणटा कितें आपणी केला बट आय हॅव ऑलरेडी रिप्लायड टू कॅप्टन ऑफ सीटा की हांगासर पावसा दिसांनी उदक आतां वयर येता आनी ताका तेजो प्रोजेक्ट करूंक मेळना आनी तो अश्युअर तेणें आमकां अश्युअर केला आनी तो आमी रिटर्न कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साकूय बरयला की असो आपलो हो प्रोजेक्ट जाता तो आपूण सगळें तें जे लिंक करतलो हांवें ताका विचारलें तुका खबरी सांगला की फ्रॉम द रोड तांकां 120 मिटर्स कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचें अलावन्स आसा सो 120 मिटर्साच्या भायरचें तें सगळें काडटलो म्हूण सांगला ताणें बट हें तेणें सांगला बट वॉट आय वील बी डुईंग इज लायक वील बी फायलिंग आरटीआय कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स ऑल्सो हेजो प्रोग्रेस पळोवपाक आनी तें खरेंच लेटर थंय दिला की ना तें आमी फायंड आवट करतले आनी तुमच्या मुखार दवरतले तेणें सांगला की आपूण एक लेटर तुमकां जाय जाल्यार पंचायतीकूय सायन मारून दिता की आपूण हें सगळें काडटलो म्हणून सो हेजो प्रोग्रेस जायचो आसा एक्शन केलें सिनर्जी शिप बिल्डींग हांगासर 2 इश्यू आहा दोनूय इश्यू तुमकां सांगता एक इलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑफ द शेड जे आमचे कडेन ताणें परमिशन घेवंक नासलें तेजे कडेन ताणें एक परमिशन प्रोड्यूस केला जे 2007 इट इज नॉट आतां वॅलीड ना तें
सो तेज्या खातीर आमी इलिगल फिल्डिंगे पासून इन्स्पेक्शन केलें. आनी दुसरें तेणें लँड फिलिंग केलां इन द रिवर, तो एक इशू आसलो. तेच्या खातीर ताका ऑलरेडी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी गोवा कोस्टल झोनान ताका ऑलरेडी नोटिसीस काडलेल्यो आसा. सो आतां जालां कितें, जे लँड फिलिंग येता तें डायरेक्टली कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी कोस्टल झोन आनी कलेक्टराच्या अंडर येता. त्या खातीर ताणें आमकां तें इन्स्पेक्ट करूंक दिवंक ना, ऑल्दो आमी तेजे कडेन तो मॅटर रेज केलो. बट शेडीचें जे आमी इन्स्पेक्शन केलां तितून पळोवन येयलां की दिस शेड इज इरेक्टेड विदाउट द रिक्वायर्ड परमिशन. सो आतां कितें आमचे जे पंचायतीन जे कितें फुल्ल प्रोसिजर आमी ताका करतले. बट एमिकेबली ताणें सांगलां की जो कितें प्रोसिजर आसा आपूण करूंक रेडी आसा. सद्याक ही हॅज अग्रीड दॅट इट इज नॉट एज पर प्रोसिजर, तो रेडी आसा. बट आमी आमचो प्रोसिजर करतले. सेकेंडली हय, तो म्हणटा आपल्याक कितें जी फायन आसा, जे आपण मिस्टेक केल्या, ज्या पेनल्टीज आसा त्यो भरूंक आपूण रेडी आसा. सो आतां इट लायज ऑन पंचायत सेक्रेटरी आनी आमी पंचायतीन जे कितें प्रोसिजर आसा त्या प्रोसिजरा प्रमाणेच फुडें वयतले, जी ताका नोटिसीस फुडें येतल्यो त्यो आमी काडटले. सेकेंड इशू जो आमी तेजे कडेन मॅटर कन्सर्न रेज केलो, जो तेणें येदे व्हडले लँड फिलिंग हांगासर केला आनी ह्यो ज्यो नोटिसीस ताणें हें केला, तो म्हणटा कितें आपण केला. बट आय हॅव ऑलरेडी रिप्लाय टू कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणटा की हांगासर पावसाच्या सिजनान सारको उदक आतां वयर येता आनी ताका त्यो तेजो प्रोजेक्ट करूंक मेळना. आनी तो अश्युअर करता, ताणें आमकां अश्युअर केला आनी तो म्हणटा आमी रिटर्न कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साकूय बरयला की जसो आपलो हो प्रोजेक्ट जाता तो आपूण सगळें तें जे लँड फिलिंग केलां तें काडटलो. हांवें ताका विचारलें तूं कितलें काडटलो, सो ताणें सांगलां वर्बली सांगलां की फ्रॉम द रोड तांकां 120 मिटर्स कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे अलावन्स आसा. सो 120 मिटर्साच्या भायर जे येता ते सगळें तो काडटलो म्हूण सांगलां ताणें. बट हें तेणें सांगलां. बट वॉट आय वील बी डुईंग इज लायक वील बी फायलिंग RTI विथ कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स ऑल्सो, हेजो प्रोग्रेस पळोवपाक. आनी तेणें खरेंच लेटर थंय दिला की ना तें आमी फायंड आवट करतले आनी तुमच्या मुखार दवरतले. सेकेंड थींग तेणें सांगलां की आपूण एक लेटर तुमकां जाय जाल्यार पंचायतीकूय सायन मारून दिता की आपूण हें सगळें काडटलो म्हणून. सो हेजो प्रोग्रेस जायचो आसा.